स्पीकर सर, या विषयाचेर सगळ्यांनी आपापले मत मांडला आणि म्हणजे काय डिफरंट काय ना, मला इतलंच सांगायला दिसतं की आज डॉग पॉप्युलेशन वाढला हो एक मेजर कारण असं की ह्यो डॉग बायट्स वाढत असा आणि वाढिल्ल्या कारणान पॉप्युलेशन वाढिल्ल्या कारणान तांकां वाडपी कमी झाल्या. आज कुत्रे चड झाल्या आणि कुत्र्यांक वाडपी आम्ही सदांच जाणा की कुत्रे म्हणतात एक मौन जात, तांकां उलोवपाक कळना, तांकांय भूक लागता. सो तांकां कोणा तरी वाडप ही पहिली गरजेचे असता. आज कितें जालां की थोडेच लोक म्हणजे थोडे एनजीओज आसूं नाल्यार थोडे डॉग लवर्स हेच फक्त तांकां वाडटा, नाल्यार कोणी आपल्या घरा कडेन आसलेले कोणी कितें व्हरून काडटा. पूण प्रोफेशनली म्हाका दिसता वदळ सगळ्यांनी उलयलें की WVSA कडेन आमी स्टरिलायजेशन करपाक जाय, इम्युनायजेशन करपाक जाय. हें तितलेंच खरें आसा की स्टरिलायजेशन आनी इम्युनायजेशन हो एकूच मेन सोल्युशन. पूण तें करता करता होलिस्टीक एप्रोच घेवन म्हणजे कुत्र्यांक बसून भूक लागता म्हणून ते एक प्रोफेशनल एजन्सी कडल्यान म्हाका दिसता हें सगळें घडोवन हाडपाक जाय. आनी ताज्या खातीर बजेटांत प्रोविजन करप म्हाका तें दिसता खूब इम्पॉर्टंट. आमी कितले उलयले, आज मुन्सिपाल्टी कडेन आज पयसो ना. तुमी वदळ कोणे तरी सांगले मुन्सिपाल्टीक दिवचें म्हणून. मुन्सिपाल्टी पयलीं करताली कुत्र्यांक धरून नाल्यार तांकां मारप अशें वेगळे वेगळे हें आशिल्लें, पूण आतां तशें जायना. आज खंय तरी आमी सगळ्यांनी सपोज एक सरकारान आमच्या ऑनरेबल CMान सपोज एक कुत्र्यां खातीर आनी तांच्या सगळ्या हाज्या खातीर एक बजेटरी प्रोविजन केलें, मागीर तांकां वाडप पसून तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. आनी तें केलें जाल्यार म्हाका दिसता डॉग बायट्स खूब कमी जातल्यो, स्टरिलायजेशन इम्युनायजेशन तांकां वेवस्थीत वाडप. आनी लास्टली म्हणटा तें आमी लोकांनी मातसो एक ह्युमन एप्रोच घेवन तांचे डॉग बायट्स पसून आज इतले मोठ्या प्रमाणांत जाल्यार ते कुडकोत काडटा. म्हणजे फाटी संकल्पान वदळ सांगले मायमळांतले आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले एक चली ताचो कुडकोच काडलो. म्हणजे इतलो राग तांच्या भितर आसता, एक तर ते भुकेन आसूंक शकता नाल्यार आनी कित्याकूय कारणांक आसूंक शकता. सो त्या खातीर सरकारान हाजेर गांभिर्यान विशय हो करप आनी एक बजेटरी प्रोविजन करप हें म्हाका दिसता एक ओन्ली सोल्युशन आसा एलॉंग वीथ स्टरिलायजेशन आनी ह्युमनायजेशन.